नमस्कार येवकार. आमच्या मुखार दिसण्याक येता मामलेदार कार्यालय पणजे. तुम्ही पळयता ह्या कार्यालयाक दिसाक शेकड्यांनी लोक भेट दितात. तशेंच खूब कामगार वर्ग हांगा काम करता. पूण फुटपाथ नितळ दवरपाचें सोडाच तर ती जागा अन्य सामानांनी व्यापून उडयल्ली आसा. फाटल्या बऱ्याच दिसांनी हांगा दुरुस्ती काम करून ही कौलां आनी हेर वस्तू तश्योच फुटपाथार डंप केल्ल्यो आसा. हाचेर कोणाचेंच लक्ष ना. अधिकारी वर्ग सदांच हांगाच्यान यो वच करतात, पूण ह्या बद्दल विचारपूस किंवा ही जागा क्लियर करपाचे बाबतींत कोणूच फुडाकार घेनात. सामान्य जनतेक तर सगळे कडेनूच त्रास सोंसचे पडटा अशेंच लोक उलयता. कोर्टांत लेगीत फाटल्या दिसांनी फुटपाथ लोकां खातीरूच आसा आनी ताची देखरेख बऱ्या रितीन दवरप ही सरकाराची जबाबदारी जावन आसा अशें स्पश्ट सांगलें आसलें तरी पूण वचत थंय हीच परिस्थिती. लागसरच्या आझाद मैदानाची सुद्दां कांय जाग्यांचेर फुटपाथाची दैना जाल्या. लोकांक फुटपाथ सोडून रस्त्यावेल्यान चलचें पडटा. तेन्ना ह्या फुटपाथींक लोकां पसत निवळ करच्यो हीच मागणी लोक करतात. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.